बापा कडसून तुमची सोरी पाठयतलो तो शहराती म्हणजे बापासून निपजता तो स्वताचो आत्मो येतलो तेन्ना तो म्हजे विशीं गोवाय दितलो आनी सुरवातेक थावन तुमी म्हजे सांगाती आसात देखून तुमी म्हजे गोवाय दितले. तुमचो भावा थारोना जावच्याक हें हांवें तुमकां सांगना. तें तुमकां देवस्थानांतल्या भायर आयतले. खरें म्हणल्यार असलो वेळ पावता आयलो की जो कोण तुमकां जिवेशी मागता तो आपूण देवाची भोक्ती कोत्ता म्हूण समजतलो आनी तांणी बापाक आनी म्हाकाय वळखूंक ना देखून ते अशें कोत्तले. तांचो वेळ पावतूच हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यो म्हूण तुमकां उगडास जावच्याक हांवें त्यो तुमकां सांगल्यात. मागीर बाबड्यानो, स्वताचो आत्मो, पवित्र आत्मो, गोठायेचो आनी काळजीदारपणाचो आत्मो हो आमी मागूंक जाय. कित्याक आमच्या धर्माचे वा दुसऱ्या धर्माचे पासून आपूण देवाची भोक्ती कोत्ता म्हूण समजतले आनी आमकां दुमाळो दितले तेन्ना झुजूंक, तेन्ना जेजूक गोवाय दिवंक, बाबाट्टान तीर रावंक हो पवित्र आत्मोच आमकां बळ आनी गोठाय जावन आसा. म्हणटच पवित्र आत्मो आमकां बोगोर बोगोर मागुया. अदीक करून आमी सदांच बाबाट्टाक गोवाय दिवंक, जेजूक गोवाय दिवंक, दुमाळ्याक फुडो करूंक, कोश्टांक फुडो करूंक, कोणूय आमकां त्रास दीत, कोणूय आमकां कितेंय म्हणत आमी निराशी जायना जावं, आमी धर्म सोडिना जावं, पूण जेजूक आमच्या जिवितांतल्यान, आमच्या उतरांतल्यान आमी गोवाय दिवंक जाय.